नमस्कार. धन्यवाद करता शेखर नायक यूट्यूब चॅनलाक सच्च्या भशेन म्हापश्यां आमच्या मदतीक धांवून येयल्लो आसा. आमचो आयज प्रश्न आसा हो आमच्या वाठारांतल्या रस्त्यांचो. रस्ते सामके जाम पडल्यात. रिक्वेस्ट करता म्युनिसिपालिटी आनी PWD की बेगीन बेगीन हांगा हॉट मिक्स करचे, जेणे करून लोकांक हांगा भरपूर त्रास जातात. चलता हांगा लोक पडटात, गाडयेची धूळ उडटा आनी माल पिड्ड्यार जाता आनी सामकेच वायट परिस्थिती आसा. हांगा मातशें हॉट मिक्स बेगीनले बेगीन करचे हो रिक्वेस्ट करता. आतां हे रस्ते फाटल्या फावटी तेंच्यांनी खणलेले न्हू, तेन्ना सगळी धूळ जाताली, रस्तो चांबलो आसलो. मागीर ते कितलेच म्हणे उरले, मागीर तेंच्यांनी रस्तो केलो. रोखडोच पडतो येयलो तो हो रस्तो केल्लो तो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान केल्लो. तेजे हांवें आमकां टेम्पररी बेसिसार रस्तो करता हो. पावस आसलो त्या वेळार हॉट मिक्स करपाक मेळचें ना. हॉट मिक्साचे प्लांटूय बंद आसलेले आनी ते एकदां पावस गेलो की आमी हॉट मिक्स करता अशें तेन्ना आश्वासन दिल्लें. पण आतां पावस आतां वचोन म्हणजे दुसरो पावस येवंक पावलो. मातशें बेगीन लक्ष घालचें, जे कोणी हेका जबाबदार आहा तेणी मातशें बेगीन लक्ष घालचें आनी लोकांचे खातीर तरी मातशें करचें. म्हजें नांव अभिजीत शिंदे. हो आतां रस्तो तेन्ना हेज्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हेजे आसले केबल अंडरग्रावंड केबलींग आसलें पळय तेन्ना हे खणलेलो समजलें. तेन्ना तो वयल्यावर पॅचअप केला आनी तेज्या उपरांत हॉट मिक्स जावंकूच ना समजलें न्ही. जाल्यार तो आतां हेजी परिस्थिती अशी जाल्या की सामकी बिकट जाल्या ती. ह्या पावसा पयलीं तो कसो तरी रस्तो करूंकूच जाय. हो रस्ते जे आहा पळय हे कशें तरी हांव रिक्वेस्ट कर म्हणिना आतां, कित्याक सांग आतां तुमी करूंकूच जाय कळ्ळें न्ही. आनी हांव मार्केट कमिटीकूय सांगता की आतां रिक्वेस्ट करपाचो टायम गेलो, हेंच्यांनी आतां करून थंय वचोन करून घेवंक जाय. आतां फाल्यां म्हणटले तुमी येवन बसतले थंय, मागीर आमी एक दीस शॉपां बंद दवरतले, लुकसाण आमकां जातलो. आमी आतां बसचे ना फुडें, बसतले आनी व्हडल्या हेज्याकून स्टेप घेतले कळ्ळें न्ही. त्या खातीर हो रस्तो आतां जावंकूच जाय. नमस्कार, हांव सिद्धेश रावत, म्हापसा वेपारी संघटनेचो सेक्रेटरी. शेखर नायक यूट्यूब चॅनलाक पयलीं धन्यवाद म्हणटा की जे मार्केटांतले इश्यू आहा पळय ते आमी जे रेज केले काय तो आमकां सदांच आमचे इश्यू रेज करपाक आमकां मदत करता. त्या खातीर शेखर नायक यूट्यूब चॅनलाचे खूब खूब धन्यवाद. आयचो इश्यू आसा पळय तो म्हणजे आमच्या रोडाचो. जेन्ना आयज आतां अभिजितान जे सांगलें की जेन्ना इलेक्ट्रिसिटी केबलाचे अंडरग्रावंड केबलिंग जाली तेन्ना फूल मार्केट फोडून उडयल्ले. आमी रिक्वेस्ट करून माननीय आमदार आनी तशेंच जे इलेक्ट्रिसिटीचे मंत्री आसले ढवळीकर साहेब तांकां रिक्वेस्ट करून आमी हे बेगीन तेन्ना ताबडतोब हे पॅचिंग करून घेतलेले. तेन्ना आमकां अशें आश्वासन दिल्लें की बाबा तुमचे एक टेम्पररी रोखडेच आमी हॉट मिक्स करता. हॉट मिक्स जाल्ले मार्केटान म्हाका 10 वर्सां पयलीं हॉट मिक्स केल्ले, तेज्या उपरांत हॉट मिक्स जावंक ना. आतां खणलें म्हणून फक्त टेम्पररी पॅचिंग केलां. आतां कितें जालां, सगळ्याक धुळ्ळो जाता आनी आमची वेपाराची वाट लागता ह्या धुल्ल्यान. म्हणजे आमकां ह्या यूट्यूब चॅनलाच्यान आमी रिक्वेस्ट करता की जे ऑथॉरिटीज आहा पळय बेगीनच्या बेगीन हे हॉट मिक्स जावपाक जाय. आतां हो म्हयनो जालो फेब्रुवारी सोंपत येयलो, आतां रोखडेच मार्च येतलो. ह्या दोन म्हयन्या भितर हॉट मिक्स जावंक ना जाल्यार हे तशेंच उरतलें आनी फुडलो पावस जाय आसलो म्हणजे आनी 6 म्हयने मागीर हॉट मिक्स जावचें ना. म्हणून बेगींतल्या बेगीन हे प्रश्न सॉल्व करचो पडटलो. त्या खातीर आमी बेगींतल्या बेगीन आमदाराकूय मेळटले ह्या विशय घेवन मुन्सिपालिटीन वयतले आनी गरज पडली जाल्यार आमी सरकारा कडेन हो विशय मांडचो पडटलो आमकां. आनी एक आतां सांगता पळय, आतां समजा सरकारान काम करूंक ना जाल्यार हे आतां आमच्या वेपारी बंधूंनी हे आतां आपल्या खर्चान हांगा रिपेर वर्क केला. कित्याक सांग तांकां खूब त्रास जालो ह्या लायनीन. तशेंच आपली फाटली लायन आसा पळय थंय सुद्दां वेपारी बंधूंनी आपलो खर्च 10,000 हजार मोडून आपल्या दारांतले सिमीट घातला. कित्याक सांग मुन्सिपालिटी कांय काम करिना म्हणून. हे हांव तुमकां दाखोवंक सोदता मुद्दम हे सिमीट आहा पळय हे आमी खर्चान वेपारीन घातला, ह्या लायनीन घातला, तशेंच फाटल्या लायनीनूय घातला. मुद्दम हांव रिक्वेस्ट करता शेखर नायकाक की तेणी दाखोवचें म्हणून. आमी वेपाऱ्यांनी मेळोन आपल्या स्वताच्या खर्चान घातला. कित्याक सांग हांगा रस्तो एकदम पिड्ड्यार जाल्लो आनी त्या खातीर आमकां हे स्वताच्या खर्चान करचें पडलें. कित्याक सांग हांगा रावपाक जायनासलें, लोकांक चलपाक मेळनासलें. आतां समजा मुन्सिपालिटी करिना न्हू जाल्यार वेपाऱ्यांक हे स्वताच आपले खर्चान करचें पडटलें आनी ही मुन्सिपालिटी खातीर सरकारा खातीर व्हडली लॉस आसतली. शुक्लेश, आता हे जे आता तुम्ही हांगा हे करून घेतला, सिमेंट घालून घेतला रस्त्याक, ते आता तुम्ही केला, म्युन्सिपालिटीन करूंक ना? म्युन्सिपालिटीन करूंक ना, आमी केला. कित्याक लोकांक हांगासर त्रास जाताले चलपाक आनी आमकांय त्रास जाताले येवपाक वचपाक. जे डांबर घातलेले पळय ते सगळे पिड्ड्यार जाल्ले आनी
पडपाक जाताले लोकांक जाणटी बिणटी चलताली पळय ती पडोंक जाताली तर आमी सगळ्या दुकानांनी हांगासर मेळोन जितले आमची ही लँड दोन्ही सायडीची लँड आसा तुमी दाखोवंक शकता ते सगळ्यांनी मेळोन आमी ही पॅसेज केल्या आमकां चलपाक गव्हर्मेंटाचें अजून जावंक ना न्हू कितें आहा तें प्रोसिजर त्या खातीर आमी पयलीं केल्या आता कितले शॉपाले तुमी हें केलें आता आमी कितले जाणां 20 जाणां 20 वयर आहा कित्याक आमकां स्वताक त्रास जाता म्हणून आमी कितें तरी खटपट करूंक जाय आनी धूळ जाताली खूब सगळी म्हणजे दुकानांनी भितर सगळे माती आनी हें तें येताली सो त्या खातीर आमी हें डिसिजन घेतलें सगळ्यांनी मेळोन की आमी एक बरेंशें सुंदर दिसता अशें म्हणजे लोकांकूय त्रास जायना अशें करुया म्हणून मागता म्युन्सिपाल्टी कडेन बेगीतल्या बेगीन बाजार जो उरला करपाचो बेगीतल्या बेगीन डामर घालून मातशें बरें ब्युटिफिकेशन करपाचें म्हापसा बाजारात थँक्यू